या हेलो एवरीवन, हांव श्रेया धारगडकर. आयज हांव तेमये नाकोरी तेमये नाकेरी बेतूल येयला. तुमी हांगा पळोवंक शकता जे चडशे आर्जिले बोबाड मारता की आमी डोंगर वाचयता म्हणून दुसऱ्या हांकां सदांच पांयां ओडटा की तुमी गोंया विकून खाले गोंया विकून खाले म्हणून. हे पळयात, आख्खे डोंगर फोडून फोडून विकून खाला. इतलेंच ना, हेज्या फुडें बी आनीक आसा, थंय बी फोडल्या आनी आख्खे विकून तेंच्यांनी खालेलो आसा. 2 दीस येवन हांगा बोबाड मारले आर्जिले, आनी कोण तो डेगली म्हणून आहा पळय तो आर्जिलो बेतूल रावता. तेणें तेंचे कडेन पयशे घेतले सेटलमेंट करून. आतां तोंड बंद करून ओग्गी बसला, तुमकां दाखयता जे गोंय राखता म्हणटा ते कसले चोर आसा आनी कितलेच चोर हांगा आसा ते लोकांक कळपाक जाय. जे इलेक्शना लागीं येतकूच तेंकां गोंयचे गोंयकार दिसता, पूण गोंयकारपण कितें आनी गोंयकारांनीच हे पळय कितें एकूण दोंगर आमचो काबार केला ते तुमी पळयचे. दाखय हांगासून जालो वो आतां हे सायडीक यो यो गाडयो. हे सगळे आतां आमच्या गोंयांत चलता. आनी म्हाका इतलो हे जालो की जो आर्जिलो डेगली आपूण व्हडलो हांगा बेतुलकारांक राखपी म्हणून इलेक्शनांक बसता ते पळय कशे हांगा डोंगर कशे विकून खातात. आतां हेका जबाब कोण दितलो? सीएमान हेंच्यार एक्शन घेवपाक जाय आनी हे मातशे डोंगरांक मातशें राखूंक जाय. कित्याक हे इल्लिगली कातरून काबार करून उडयले. हे पळय लोबरा बोबरा नाच जाल्या हांगासरली आनी ह्या फुडें आनीक वयर आसा. हे पळय हो डोंगर पळय कसो साफ केला. हांगा डोंगर आसलोच नाच केलो अशें दिसता. अलीबाबा 40 चोर येयल्ले हांगासर चोरपाक, सगळे चोरून घेवन गेले. हे पळयात बेतलान सादो गांवचो लोक रावता. हांगासर कश्टी लोक रावता. कितें तेंच्या नाका पोनाच्यान हे सगळे जाता. हे पळय इतलेंच न्हू, ह्या फुडें आतां मातशें तुमी एंट्री घेतले हांगासर की सारके दिसता वयर गेल्यात. येदे येदे रोड काडून आख्खे डोंगरूच गायब केल्या. सो हांव सीएम बाबाक विचारता. आनी हांगासर बाबू कवडेकराचे घर आसा जो तेंचो एक्स एमएलए. हे पळया तेजे नाकापोना जाता सगळे. हेजेर पंचायत खंय आसा? हेजेर एक्स आमदार प्रेजेंट आमदार जावं हांगा जितले इलेक्शनांक बसतात तेंकां विचारता हांव आनी गांवकारांक बी विचारता हांव. तुमचे डोंगर तर आयज तुमी राखना, असले चोरांचे बँका भरतात चोरून जाल्यार फुडें तुमचे भुरग्यांचो फ्युचर कितें? आनी हे चोरलेले डोंगराचे पयशे कोणाक पचोन वयचे ना. इतलेंच सांगता हांव हेजेर सीएमान एक्शन घेवचें म्हणून. थँक्यू. हे पळय तेंबी वाडा नाकेरी गोवा. हांगासून ही वाट वयता बेतलानसून येता ही अशी वाट वयता. राव हांगासर डोंगर आख्खे विकले अलीबाबा 40 चोर आर्जी आनी देसायेक गेलो कॉन्ट्रॅक्टर. आतां डोंगर चोरलो पूण जे डोंगर आसा तेका 5 पयशाचे म्हणटा ते 5 पयशाचे तोंड दिवन पळोवपाक मेळ्ळें ना. सो गोंया राखपी आर्जी व्हडले गोंय राखपी आमी गोंयकार कोण म्हणटा पळय हे सगळे अलीबाबा 40 चोर आसा. हे लोकांक कळपाक जाय की गोंया पयशा फुड्यान गोंयांक विकून उडोवपी लोक कोण आसा पळय ते. हांकां पयशे व्हडले 2 दीस बरे हांगायन बोबाड मारले डोंगर कापता म्हणून पयशे घेतले तोंड बंद करून ओगी बसले. सो हेजेर एक्शन जावपाक जाय. आनी हांव सगळ्या बेतलान आनी तेंबी वाडा जे नाकेरी गांव आसा आख्ख्या बेतलांच्या लोकांक हांव सांगता आनी आख्ख्या गोंयकारांक सांगता अशें करून डोंगर तुमी विकशात. आयज आमी बर्ड्स शेवण्यांक रडयतात तेंची घरां मोडटात. आयज आमी आमचें सोरोप जावं गोरवां जावं कोणूय चारूंक वयतात जानवरां जीं आसा रानांतलीं जे डोंगरांत भोंवता तेंकां आयज आमी बेगर करता जाल्यार आमकां बी बेगर करपाक जेन्ना ब्रह्मांड जेन्ना देव जेन्ना देवाक राग येतलो आनी देव जेन्ना तिसरे दोळे आपले उगडटलो आनी आमकां सगळ्यांक काबार करतलो न्हू आख्खी आमची जे पृथ्वी आसा तेन्ना तुमी कितें विकून खातले? सो खंय तरी हो अन्याय आसा आनी डोंगर विकप चोरयांनी हो सगळ्यांनी व्हडलो क्रायम आसा. हांव डॉक्टर प्रमोद सावंत आमचो गोंयचो रिस्पेक्टेड सीएम जो आसा
तेजेकडे हांव मागता की हेंचेर सगळ्यांचेर एफ आय आर जावची आनी हेंचे कडेन जितले पळय चोरून पळय हेंच्यांनी पयशे खाल्या. इतलो आसा की 30 करोडाचो ही डील जाल्या आनी 30 करोड सगळ्यांनी वांटून खाल्या म्हणून हेजेर एक्शन जावचे. 30 करोड न्हू जितले तेंच्यांनी जोडला तितले तेंचे काडून परतून हो जागो परतून रेडी जावचो जसो आसलो तो दोंगर थंयच आसचो म्हणून. हो दोंगर विकपाक दिवचो न्हू म्हणून. थँक्यू.